मदीं आख्यादी व्हडली झाड न्ही पळय अशें करून हो 100 म्हळ्यार फुट्टलो. तेंच्या हलगर्जीपणान पळय झाडां म्हळ्यार अशीं आसा तें आनी मागीर हानी खर्च येतलो ताका. ह्या 100 मदीं येदो व्हडलो रुमोट जाला तो इल्लो अशेंच तर दवरलो जाल्यार वाडोवन ते 100 म्हळ्यार खसळटलें. हें अशेंच करपाचें आसा काय कितें ह्या खात्याक? येदी व्हड जाल्या झाड जाल्या पळय एक कडेन पायपां गायब आहा. जो तितलो पयसो वेस्ट केलो तोच जर शेतकारा खातीर उदक तर सारकें दिलें आयज शेतकारी कितें तरी रोवन खाता आशिल्ले. हेंच्या उदकाच्या आनी हेंच्या हलगर्जी प्रमाणे हें सगळो वेस्ट गेलो. आता हे पाट पासून निवळ म्हजें नांव गोविंद भिकू गांवकर. हांव ओल्ड वाड्यार रावतां. साळावली धरणग्रस्त भागांतलो एक नागरीक शेतकरी. आमी आतां ह्या गांवांत रावल्या खूब वर्स जालीं. आमकां आमची जो शेती जी आसा ती ओल्ड वाड्यार आसा ती बुडटा म्हणून सरकारान आमकां नायकिणी हांगा प्लॉट दिले. ते प्लॉट आमचे थंय उदक ना कांय ना फक्त तळोवपाक कितें जातलें उदकाची लायन केला पूण ती आयज तर पळोवंक गेल्यार थंय त्या 100 व्हडली व्हडली झाडां जाल्या. आमी तांकां ऑगस्टाक लेटर केल्लें की आमकां पायपलायन करून उदक जाय म्हणून. ह्या प्लॉटाक काजू आसा म्हणजे त्यो थोड्यो मेल्यो उदक नासून आनी आतां कशें लावपाचें आमी? आतां आमचे भुरगे बी आहा तांकां आमी कितें हें करपाचें? इतले वर्सां आमी गेले थंय काडलेलें आमी तें आतां उडयलें आनी हे कशें उत्पन्न करपाचें आमी हें आमकां हेंच मातशें हेजेर लक्ष दिवचें सरकारान. एक गजाल सांगपाची म्हळ्यार आमकां 400 स्क्वेअर मिटर घराक दिल्लो. थंय आमकां घरा कडेन वचपाक रस्तो किंवा वाटच ना थंय. आनी दुसरें म्हळ्यार आतां सरकार पयस म्हणटा की एग्रीकल्चर करा म्हणटा. हांगा जो प्लॉट दिला आमकां नायकिनी थंय उदक ना सरकारालें आनी कशें रोवन आमी एग्रीकल्चर करपाचें? हांव सरकारा कडेन भीक मागतां की आमकां जाता तितले बेगीन हे उदकाची सोय करची आनी आमकां एग्रीकल्चर कर म्हूण सांगचें तेणी आनी आमचे कडल्यान करून घेवन आमी करतले अशी अपेक्षा बाळगितां. आनी परत एकदां सरकाराक सांगूंक सोदतां हांव की तुमी जाता तितले बेगीन हे खात्याक पायपलायन आनी उदकाची सोय करून दिवची आमकां. आमच्या घरा काम नोकरी कोण ना आमी बेश्टें काम करता. ती सरकारान आमकां हो प्लॉट जो दिला ताका आमकां उदकाची सोय करची आनी त्याचेर आमी जगपाचें हें आमी हिम्मत आसा आमचे कडेन आनी तें उदक जाता तितलें बेगीनात बेगीन करून दिवची ही आमी सरकारा कडेन भीक मागतात. 3 जाण भाव आनी फाटल्यान आमच्यो बायलो आनी भुरगे आसात. आमकां थंय प्लॉट दिला थंय उदक बुडटा म्हणून हांगा प्लॉट दिला पूण हांगा उदकाची सोय ना हांगा. आनी ही पळय पायपलायन जी आसा ती पायपलायनी तर कांयच ना पायपांच ना. हे 100 पळय मोठे मोठे झाडां जाले आसा तितून आतां उदक आमी लेटर केली तांकां त्या लेटरा प्रमाणे आमकां कांय रिप्लाय दिली ना तेंच्यांनी. उदक दी म्हणून लेटर केल्लें तें उदक दी म्हणून लेटर केल्लें तें पळोवपाक येयलें ना आनी रिप्लाय कांय दिलें ना आमकां. कितले म्हयने जाले? 2 म्हयने जाले आमी लेटर दिल्या. सो आतां तूं कितें रोयला त्या प्लॉटाक? हय थंय काजू लायल्या पूण त्यो काजू आतां थोडी थोडी मरपा आयल्या उदक नासून. जाय न्हू कितें एक तर झाड लायतलो ताका उदकाची गरज आसा न्हू. तें उदक नासता की तें जगूंक शकना. पावसाक जाता तें गिमाक कितें करतले आमी? उदक हाडून घालतले कळशांनी हांगा उदक लागीना. आतां तूं कितें रोवपाक ट्राय केल्लें हांगा? रोवपा ट्राय म्हणल्यार आतां हय रोवपाक केली आमी. ते पळय काजू घातल्यो त्यो आतां उदक नासून मरतल्यो. आनी मेल्ल्या थोड्यो? हय.